आयज समर्थान जे सक्सेस मेळयला ते आयसीएन ते एक व्हडलो इव्हेंट तो आनी एक स्ट्रीक इव्हेंट तो. आमी अपेक्षा धरलेली की हाडटलो एक सेकंड जावं थर्ड हाडटलो अशें आमी अपेक्षा धरलेली, पूण तेज्या एफर्टान आनी तेज्या परिश्रमान तेणी गोल्ड घेतलें. हेजे आमकां आमच्या चेड्या बद्दल आमकां भरपूर अभिमान आसा. आनी हेज्या फुडें नॅशनल आयज तेणी जर एचीव केलां गोल्ड मेडल जाल्यार हेज्या फुडें तो इंटरनॅशनल गोल्ड मेडल घेतलो आनी आमच्या गोंयांक आनी आमच्या देशाक आनी आमच्या घराण्यांक तो नांव दितलो अशी आमी अपेक्षा करता. तुका उमेद जाला? आमी तेजेरूच आमची खूब फोकस आसलेलो. आमी जवळ जवळ 2-3 म्हयने आमी तेजेर चिंत्ताले की तो जो एफर्ट घालतालो ते पळयल्यार काकूट दिसतालें. हांव सगळ्यात पयलीं म्हाज्या आवय बापायक thank you म्हणपाक सोदतलो की तेंच्यांनी म्हाका भरपूर सपोर्ट केलो, म्हाज्या व्हडल्या भावाक. आनी सगळ्यात मेन गजाल म्हणटा ती म्हाज्या कोचान म्हाजेर खूब बिलीव केलो. तेणें म्हाका फुडें काडलो, सपोर्ट केलो. जेन्ना डिमोटिवेट आसतालो, सदांच म्हजो कोच म्हाका मोटिवेट करतालो. तेजें नांव साहील शर्मा फ्रॉम वास्को. तो एक इंटरनॅशनल मॅडलिस्ट. आनी म्हाजे जितले फ्रेंड्स जातले खबर आहा, तेंच्यांनी बी म्हाका खूब सपोर्ट केलो. सो हांव सगळ्यांक thank you म्हणपाक सोदता. रिजनान तूं पार्टिसिपंट जाल्लो तेन्ना तुका भंय बी असो कितें दिसलेलो? हय, म्हाका भंय आसलो की म्हाज्याकून खूब जाण बरे बरे येयले आसतले, हांव जिखतलो काय ना. सो हांव मातसो ओगी ओगीत रावल्लो, पूण जेन्ना स्टेजीर देंवलो तेन्ना कॉन्फिडन्स आपुणूच येयलो म्हाका. आनी हे तुजें सक्सेस तूं क्रेडीट कोणाक दिता? हांव म्हजें सक्सेसाचें क्रेडीट म्हज्या आवय बापायक, म्हज्या भावाक आनी सगळ्यात मेन म्हज्या कोचाक दितलो.